माय तुवें काल घरा आसतना भांगर पुरा घालून भोंवचें भितर दवरूंक जायना लॉकरा भितर. काल गो ते हांवें पोरू त्या कात्रिना कडेन सांगलें न्ही तुवें नेकलीस हाडला म्हूण सांगून, ते ताका गोत्त आसा. मागीर कोण कोण येवन चोर न्हेल्यार काले करताय. तूं भितर ते जागृत करून दवर, अशें गोमटेर घालून पुरो भोंवनाका हांगा घरा भितर आसतना पुरो. कशें गो सोर येवचें आमकां खंय वचोंक आसल्यार ना गे, मुखले बागेल आनी फाटले बागेल उक्ते दवरया. आं लायट पुरा घालया. कित्याक? तेदाळा घरांत मनीस आसा म्हूण कळटा. आं सोराक कळटा न्ही, सोराक आमी कळटा. भितरच आसा म्हूण भितरच सांगून. आसा म्हूण. मागीर आमी भितर आसतना काले करचे? भितर आसतना गे मोबायल असो लायट घालून काम करचें. ओ ते बरें आसा आयडिया. हां तशेंच करया, तेदाळा कांय जायना, सोराक कळना न्ही गे. वय, आमकां वय. तेदाळा खंय वचोन येवया. तशेंच करया. गेट पुरो ओपन दवरया. आं जायत. आं ही घरांत आसात म्हणून कोण येनात, सोरी येनात, शेजारची येनात, वय कोण वय येनात. तशेंच करया, तशेंच करया, जायत. ये बड़ी अच्छी बात कही आप. रेशू काले बाय आमी हांगा बसून उलोवन आशिल्ले न्ही गे, वय ते कोणे तरी आयकलां गे म्हणे. कोण आयकोनचें हांगा खंय आसा, कोणाक रावंक जागो खंय ना, कोण आयकता आमचें उलयल्लें? कोण कशें सांगचें हेणे खंय म्हणे दोऱ्याच्या भायर रावन आयकलां म्हूण सांगून गे. हांवें तशें चिंतचें, म्हाका एक दुबाव येता ना तर कशें भांगर चोरी जावचें? कोण वेला जावंक पुरो तशें ना रे. पोर तूं सांगतालें न्ही गे, हांव बस देंवून येताना कोणें गी पळयलां म्हणून. वय ते कात्रिना न्ही, कात्रीन सोदचें ना तशें. सोरचें ना गे? ना ना. मागीर कोणें गो सोदचें म्हाका कळना. अरे बाय तेंकां कात्रीन येवन आसा आमच्या वांगडा उलोवंक, काल म्हण पळया येवन आसा, हांगाच येता ते. कितें माया सुनो बारीक तीर रावल्यात, काले खबर? खबर तुका गोत्तु ना गे? काले जालें? आमचें भांगर चोरी जालां. ಬಂಗಾರ ಸೋರಿ जाला कोणे सरला कळ्ळें गे? पोलीस कंप्लेन करया म्हूण सांगचें हांवें मांय कडेन. पोलीस मांय नाका नाका सांगून आसा. वय पोलीस कंप्लेंट केल्यार आजकाल मेळना न्ही, पोलीस सरां सांगता मेळोन आसतात ते मेळटा गे माय न्ही गे. मायन सांगचें समा मागीर घराची पुरो मर्याद वेची न्ही गे, तांच्या घरा सोर रिगल्यात म्हणून. मागीर कोणें चोरून व्हरचें? वय चोर कळाचें न्ही कोण म्हणून. ಬಂಗಾರ कशें आसलें आपुट्टू गे? माय सांग माय भांगर कशें आसलें? भांगर तें डुप्लिकेट. डुप्लिकेट गे? आं. सत्य सांगतात गे तुमी? वय. वय डुप्लिकेट ಬಂಗಾರ गे? आं. बट सोराक ते भांगर भांगरच मू. नाही फोर्थ वे सांगले मायन एक नेकलेस हाडला म्हणून. वय डुप्लिकेट नेकलेस गे तो? तो भांगर तो आसत तो. भांगरच. हा तो ಬಂಗಾರ असो न्ही? वय तो भांगर असो बँकान तो दवरला हांवें, मांय कडेन सांगलेली हांवें. तसो तांणी एक करनान दवरला वय डुप्लिकेट. म्हाका अर्जंट पयशे जाय आसले, तशें तो भांगर असो वचून बँकान दवरला, तसो तांणी आनी एकान दवरला. वय गे काले तो ಬಂಗಾರ नाही गे. भांगर तूं न्ही, कितें तो इतलें काल्याक, भियेताय? वय. हांव कित्याक भियोवचें जिल्ली बाय, म्हाका तो सुस्त करूंक जाय आसलो देखून हांव आयिल्लें. वय गे हें भांगर नातल्या वेळार तूं तुका कितें करूंक जाय तें? नाही तुमी सांगलें गे डुप्लिकेट करूंक राव जाता राव म्हणून. बाय तूं कित्याक आयिल्लें हांगा आतां? ते हांव थंय हांव पळोवन आसलें, तुमी इल्लेशें टेन्शनार आसल्या बरें दिसलें म्हाका. टेन्शन आमचें भांगर गेल्या उपरांत आमी टेन्शनार आसता. पूण ते ಬಂगार न्ही म्हणटा आतां. भांगर न्हय जाल्यार डुप्लिकेट जाल्यार आमकां आतां पयशे घालूंक दिवन जाता केला न्ही न्ही. गे. कितले दिल्ले ताका? ताका 9,500. 9,500 विकल्यार कितले मेळटीत? विकल्यार एक 500 रुपये तितलेच. तितलेच गे? आं. ताका तुमी कित्याक टेन्शन करतात? शे 9,500 मायचे पयशे ते, तिचे पेन्शनाचे पयशे, पी एफाचे पयशे पुरो आयिल्ले पुरो दवरून केला पयशे, भांगार केला तिणे. तुमी खंय आंगोवन पुरा सांगो ना मू. आंगण काल्या सांगचे. वय वय तें बरेंच आंगोवन पुरा सांगची काल्याक तें पुरा मागीर उडास उरना. आमकां तें पुरा संवय ना आंगोण सांगची पुरा. आमकां आतां सोर मेळा दे सोरलो सोर मेळ्ळ्यार आसाली. मागीर आमी आंगोण सांगता. सोर मेळ्ळ्या मागीर आंगोवन कित्याक सांगचे जिल्ली बाई. सांगता मेळ्ळो म्हूण आंगोण. आमचें समजोंक समजना जायता वेता जायत जायत जायत. पळोवंक बंगारा बरींच दिसलें डुप्लिकेट गी आनी सोर म्हणल्यार आंगोवन सांगतात गी. म्हाका कांय जावचें नाका. आमचे अंकांच आसून हांगा दवरता कोणे आडन दवरला म्हूण जाता. म्हाका नाका. माय हांवें सांगलें न्ही तेंचो सोर बंगार थंय दवरून गेला. हा ताणें व्हेला. देखूनच आयिल्लें तें. वय वय या या थंय दवरला काल म्हणून पळया. या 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 पळय म्हजें बंगार मेळ्ळें. तेंच सोर म्हजे 9.5 लाखांचे ताच्याड पट्टी मारले न्ही देखून बरें जालें माय. पट्टी मारले पट्टी मारल्यान बरें जालें. व्हडलें सोर तें. आनी ताका येवंक सन्नाजो सन्नाजो ताका. सन्नाजो न्ही हांगा येवंक. घरा आयल्यार ना गे गेटीक लॉक दवरिल्लें ताणें येवचें नाका. नाका ते येवचेंच नाका. आतां पळय ताणें कोण्णी सोर न्ही तेंचो सोर पुरो वरीत नाल्ल ते हे पुर्ण सोर वसात ते. छे ही माया न्हेसून एक नंबर दगलबाजी. भांगारच गे तें बेश्टें उडयल्लें तें. शी 1.5 लाखांचें गी. उण्यार सांगलें 50,000 पुणी मेळटे मू विकले जाल्यार. म्हातारी फुटकिरी खंयची गी. शे आतां कायलें तोंडाक वचना. 80 रुपये म्हणलें आनी आंगोवन घालूं ना गी. म्हाका धरतात गी. आमच्या घरा कोण येता हांव येना न्ही. बरें करणे सोरोंक दिना.